जाल्यार भारतीय जनता पार्टीक हरयतले जाल्यार अलायन्स आसचें हे प्रत्येक गोंयकारांचें एस्पिरेशन आसा. People of Goa want that India Alliance आनी ते एस्पिरेशन आमी सावथ गोवा जेन्ना आमी कलेक्टिवली इलेक्शन लढले आनी कॅप्टन विरियातो जिखून आयलो, तातूंत तुवें आम आदमी पार्टी एक सॅक्रिफायस करून, आम आदमी पार्टीन काम करून, आम आदमी पार्टीन कंप्लिटली आपले फूल टीम डेडिकेटेड कामाक लावन तांकां जिखोवपाक आमचो हातभार आसा. आमचो वेन्झी बाब बाणावलेन जेन्ना एमएलए आसा तेन्ना काँग्रेस पक्षान थंय मिटींग घेवप, that is not a problem. Every party has a right to have a meeting in every constituency, but अशा प्रकारचे जे स्टेटमेंट जे करता, it is not good for alliance. Of course, we have taken a press conference some time back as alliance partners. We strongly believe that our India Alliance is intact. आमकां अशें दिसता खंय तरी की काँग्रेस पक्षांत कांय लोक अशे आसात जांकां हे अलायन्स तुटिल्ले जाय आनी they are acting as agents of the ruling. आतां ते कोण आनी कशें आसता ते म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षान स्वता इन्वेस्टिगेट करचें पडटलें. Probably she was not informed what is the real status of Goa आनी hard work that alliance partners put in to for the victory of Captain Viriato. जे अलायन्स आसा ते आमच्या मनान, आमच्या काळजान आनी आमी ज्या तरेन फुडें सरता तातूंत we are saying that